नमस्कार. आयतार आयलो आनी आमची भेट जाली. बरें दिसता. जायते जाण मेसेज धाडटा. एकल्यान मेसेज धाडल्या टोनी रॉड्रिक्स म्हणून की आयतार सुमाराक 2 फावटी येवंक जाय आसलो. हांवें विचारलें कित्याक? तो म्हणटा जेगा दिल से डायरेक्ट दिल से हाची 2 फावटी भेट जातली आसा. बरें दिसता. तुमी आशेन रावतात आमच्या ह्या पॉडकास्टाक. तुमी पळयतात चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से प्रिन्स जेकब produced by Joyvin Fernandez. इश्टानो आमचो कोंकणी पाक गिरेश कलाकारांनी लोकांनी पळोवन ताका उंचले टेंशन दवरला. पालकाच्यो जोडयो कोंकणी पालकार हांणी आमचो पालक सांबाळला. आयज आमचे बरोबर आसा असली जोडी एल्विस सिक्वेरा आनी कार्मेन बार्बोजा. पूण आतां ते सिक्वेरा ओ बार्बोजाच. एनिवे तो इश्टानो तांकां मायमोगान येवकार दिवया. Ami teatris, zaitez kotaw sacrifice. Ami teatris, palkar kam kotaw radis. Ami teatris, mola de gamche son wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. एल्विस बाब येवकार आनी कार्मेन बाय येवकार तुमकां. देव बरें करूं जेकब बाब. देव बरें करूं प्रिन्स जेकब. तुकाय म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. तेच परी आमचो प्रोड्युसर बाब जॉयविन हाकाय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या फुड्यान येवन आमचे 2 प्रश्न जे तुमी आमकां विचारतात ते लोकांचे नदरेक घालूंक तुमी आमकां संदी दिली म्हणून तुमकां काळजांतल्यान देव बरें. या एल्विस बाब हांव प्रश्न अशें विचारिना. डायरेक्ट आमची भासा बस आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा आदींच की एकाच फोनाक तुमी दोगांयनी वय म्हटलें येवपाक म्हणून. ओके. तुमी दोगांय डायरेक्ट दिलसे उलोवया. तुमी दोगांय पयलीं खंय मेवली? आसता तेजेर बरें. कोण आन्सर करूं हांव काय ते बायल आसता कार्मेन आसता दोगांय खंय मेवली? दोगांय तियात्रिस्ट आमचे जेकब बाब. ऑब्वियसली आमी तियात्रानूच मेवली न्ही. कोणाच्या? रोजार तियात्रान पास्काल रॉड्रिगीसाच्या. रोजार. अच्छा. सो रोजार कोत्ता कोत्ता वो फावो जालो. तूं रोजार कोत्ता कोत्ता त्या फावो जालें. रोजार स्टार्ट जावचे आदीं हांव आसलो पास्कॉलाक. ओके. रोजार तियात्रान मागीर पास्कॉल म्हणून आलो आपणें एक कालापुरचें एक चेडूं. अच्छा. तेका आपूण तियात्रान घालता. उमके त्या कालापुरान तूं? हांव वेलसांव तेन्ना. तेन्ना वेलसांव. सो तो म्हाका म्हणून आलो हें आनी ते आदीं कोणाचो तरी एक तियात्र कॉम्पिटिशनाक फामाद जालोलो तियात्र तेंच्याच गांवचो आमच्या कांसावले गांवांत जालोलो. तेन्ना तें नासतालें. होय तें नासतालें आनी तें त्या तियात्रान आहलें म्हणटच मागीर आमी तेका विचारलें. एल्विस हांव तियात्रान पयलें वानेकले आसता. तें मागीर पूण आमकां केल्लो तें तुका कांय खबर ना. हांव पयलींच रोजार तियात्रान विचारले उपरांत मागीर तें एका विचार आमचे म्हणलो विचार तेका मागीर तेका वचून विचारलें. हांव म्हणटा डायरेक्ट हांव केन्नाय डायरेक्ट वचून कोणा कोण विचारप न्हू उलोवप ना. मागीर थिंगा उबो आसतना एका विचारलें तें म्हणून जालें डॅडीक विचारचें पडटलें. अच्छा. मागीर डॅडीक विचारचें पडटलें म्हळ्यार ती खबर थिंगा काबार जाली. डॅडी म्हणल्यार मातशें बिलो हाडटालें. डॅडी विचारचें पडटलें जाल्यार डॅडी विचारचें पडटलें. पूण मागीर रोजार तियात्रान पयली भेट जाली. सो रो तुमी एकामेकाच्या ऑपोजीट ना हिरोईन ना म्हाज्या ऑपोजीट पास्काल बाब आसलो. ओके. आतां कार्मेन बाय तुजो बापूय तियात्रिस्ट न्हू? बरो कंपोजर बरो कांतोरीस्ट. ताचें थोडेशें सांगशी? ताचें नांव तो खंय? म्हज्या डॅडीचें नांव पिटर बार्बोस. 54 शोज ताणें बरयल्या पूण एट विलेज लेवल. अच्छा. आनी जायते एवॉर्ड्सूय मेळोल्या गव्हर्मेंट एवॉर्ड्स ताका मेळोल्या आनी टील डेट 54 शोज बरयल्या ताणें. आनी ताच्या 37 प्रोडक्शन डॅडीन म्हाका इंट्रोड्यूस केलेली. 37 प्रोडक्शन फर्स्ट टायम. आनी ही इज अ रिटायर्ड गव्हर्मेंट सर्वंट. अजून कांतारां कोत्ता? होय कंपोज कोत्ता. होय. अजून
त्या सोडूंक ना ना तें सोडूंक ना जावं कोणाची कामांतल्यान सवय रिटायर्ड जाला पूण तियात्राचे बरोवप सोडूंक ना. ओके बरें आतां तुमचो लास्ट जो फर्स्ट साईड ऑर लास्ट साईड तुका म्हणटात न्हू लव्ह फर्स्ट साईड जाली म्हणून वॉज इट फर्स्ट ऑर लास्ट साईड? म्हाका दिसता एज फार एज एल्वीस इज कन्सर्न तेजी फर्स्ट साईड जालेली ती. Okay, मागीर? आनी हांव मातशें हेजिटेट जालेलें आन्सर दिवपाक ओके म्हणपाक. कित्याक काय म्हणल्यार हांव आदींच सावन मातशें सिस्टमॅटीक मातशें सगळें प्लॅनिंग करून करप जेकपाक. सो दॅट टायम आय वॉज इन 12th आनी म्हाजें सदांच आसलें 21 years जाल्यार बगर हांव मोगान पडचें ना अशें म्हणून. पूण मागीर जालें कन्विन्सिंग. एक सर्वे आसा त्या सर्वेचेर सांगलां की चेडोकूय पयलो सांगता चेडूं मातशें टायम घेता. फुडें चेडूं पयत आसतलें शिशें कितें आसतलें पयशाच्या फाटल्यान केन्नाच सोडना. मनीस बरो जाल्यार पुरो. मागीर रिलॅक्सेशन येयलें आसतलें. रिलॅक्सेशन ऑफ रुल्स. ओके आतां तुमी दोगांय बाराबर काम करता. सो बाराबर काम करपाक एक चॅलेंज कशी न्हू ती. आनी कितें फायदो आसा हितून बाराबर काम करप कितें फायदो? आमकां दुडवांचे वाटेनूच न्हू पूण प्लस पॉयंट मायनस पॉयंट कितें? सेफ कशें लायक तुजो गोंय तुज्या बराबर आसता. आनी म्हजे सायडीक एज फार एज आय एम कन्सर्न हांव म्हणजे करपाक हेर सगळे वतान हांव कोत्ता बॅलन्सींग. बट हांव ड्रायविंगूय करना जावं बायक बसून हांव चलयना. रायडिंगूय कोन्न बायक रायड करना. कोत्तालें एक पडलेलें तेन्ना सावन दिला. सो लायक वचपाक हांव सारकें फुली डिपेंडंट ताजेर ट्रान्सपोर्ट. तुका येवपाक वचपाक ती म्हाका सारकीच एडवांटेज ट्रान्सपोर्टाचे जाता. वाटेन बरें जाता. होय एल्वीस आसा. आनी रिहर्सलांकूय वयता तर नाही बऱ्याक होय होय ते वाटेन एक फायदो आसा. फायदो आहा. आनीक म्हाका सांग एल्वीस तुवें तियात्र बरयला कितले बरयल्या तियात्र? हांवें एट प्रोफेशनल लेवल म्हणजे म्हजो ग्रूप आहा तो तेन्ना हांवें 17 तियात्र दाखयले. 17 तियात्र दाखयले. आतां तूं तियात्र बरयत आसतना केन्ना बायले लागीं डिस्कस करता? ना अशें तियात्र आतां बरयता ना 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 म्हणजे तुका सांगपाचें म्हणल्यार तियात्राची पयली रिहर्सल जेन्ना जाता स्क्रिप्ट रिडींग जेन्ना हांव कोत्ता त्या दिसाक जावं ताका वो जावं म्हज्या खंयच्याय आर्टिस्टाक कोणाक कसलो रोल आसतलो तियात्राची स्टोरी कितें आसतली ती त्याच दिसाक गमता. त्या दिसाक वता. तेज्या आदी हांव कोणाकडेन कांय डिस्कस करना. देन आय एम ओपन फॉर डिस्कशन. आय एम ओपन कोणा लागीं फॉर म्हणून हांव तुजे बायले लागीं ना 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 ना. ओके आतां तो तियात्र बरयतना कांय डिस्कशन करना. आतां तूं ताका जेवण रांदतना तूं तुजे कडेन डिस्कशन करता. जेवण रांदतना म्हणल्यार जेका बाबा हांव वेज. सो जेन्ना हांव नॉन वेज केन्ना पासून वेज? रायट फ्रॉम वेन आय वॉज 2 years old सावन हांवें सोडला खंय नॉन वेज. फायदो मुगो ताका. फायदो न्हू फक्त प्रॉब्लम जाता वेज सोदूंक. सिलेक्टीव नुस्तें खाता पूण सिलेक्टीव तें सोदूंक मातशें त्रास जाता. सो नॉन वेज रांदता तेन्ना कितें उणें आहा कितें रस्ते कशें जालां तें टेस्ट करून केल्या उपरांत तेका टेस्ट करून लावपाक पडटा. एल्वीसाक टेस्ट करून केल्या उपरांत हें टेस्ट करपाक. होय. पूण करचे आदी तूं तेजे कडेन डिस्कस करता आपण हें करता तें करता म्हणून ना. ओकेजनली करूंक पडटा. ओकेजन्स आहा तेन्ना करूंक पडटा. रांदपाचें तें डिस्कस नॉन वेज तुका जाय तसो करता रांदप तें ताका जाय तशें करता. हिंगा मेकड्या पण आहा बँक. ओके एल्वीस कितले तियात्र बरयल्या तुज्या आतां तुवें तियात्र बरयल्या रिकॉर्ड आसा केल्ले रिकॉर्ड करून दवरल्या रेकॉर्ड म्हणजे सांबाळून दवरल्या जेको बाब हांव पळय जेन्ना तियात्र कोत्तालो तेन्ना हें घातल्यो कितें सिडीज. पळय सो हांवें म्हजे चडांत चड तियात्र 1-2 सोडले जाल्यार एकूच सोडला सगळे केले. सगळे हांवें म्हाका कडेन सिडींचेर आहा आसा आनी ते म्हाका सिडींचेर सावन पेन ड्रायव्हर घालून दवरपाक जाय. दवरपाक जाय म्हणून रावनाका बेगीन घालून एक एक फावटी सिडीचेर आसा तो पिड्यारूय जाता आनी आतां सिडी रायटरूय चडशे कोणा कडेनूय ना. पूण म्हाका कडेन तें रिकॉर्ड आहा आसा पळय. आनी म्हाजे सगळे तियात्रांची स्क्रिप्ट मॅन्युस्क्रिप्ट हँड रिटन स्क्रिप्ट टायप केलेली कंप्युटर टायप केलेलो हातीन बरयलेली सगळ्यो स्क्रिप्ट म्हाका कडेन आहा. रिकॉर्ड आसा. तुमच्या फाल्यां कितें आसा कोणें कितें म्हणल्यार एल्वीस तुजें रिकॉर्ड कितें हय आहा. हांव सदांच म्हणटा आमच्या तियात्राचो पळय जायते फावटी सांगता कितें करतात ते रिकॉर्ड दवरा कारण
फाल्यां सांगूंक जायना कोणाकूय गरज हय, पडटा हय. अजून आमचे आतां सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्म हाचेर जॉयबिनान एक बरें काम केलां हें प्लॅटफॉर्म उगडून हाचेर रिकॉर्ड उरल्या म्हणजे आमचे सगळे तियात्र आतां ह्या प्लॅटफॉर्माचेर पळोवपाक मेळटा अजुनूय तुमी पळोवंक ना पळोवन या सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्म जॉयबिन फर्नांडीसाचेर तर म्हाका सांग तुमी केन्ना एकामेकाचे ऑपोजीट रोल करतात केन्ना बराबर केला होय केला जायत्या केला. तियात्रांनी. जायत्या केला. तियात्रांनी केला. सो ऑपोजीट करप आनी सांगातान करप कितें दिसता तुमकां विच इज बेटर ना चडसो म्हाका दिसता हांवें ऑपोजीट केला अच्छा सांगाताना आमी चडसो केन्नाय करूंक ना पूण 1-2 तियात्रांनी पूण चडसो आमी ऑपोजीट केला कित्याक म्हाका सदांच नेगेटीव रोल करूंक आवडटा आनी म्हाका नेगेटीव रोल करूंक आवडटा म्हणटकच चडशे डायरेक्टरांनी म्हाका नेगेटीव रोलांनी चाडला म्हाका उगड आसा म्हज्या तियात्रान रोडो नाका तियात्रान रोडो नाका तियात्रान. तेन्ना हय ऑपोजीटूच ऑपोजीट हय कित्याक तुमी ऑपोजीट करून येयल्या ते म्हजे नदरेन नदरेन असले आसा opposite दिलो एकामेकाचे सो म्हज्या रोडो नाका तियात्रान. सो तितून ओके तुमचो एकामेकाक सपोर्ट तियात्रान आसा जिवितान कसो तियात्रान आमी सपोर्ट एकामेकाक वय पळया एसको जावपा जाय तो हो जिवितान एकामेकाक सपोर्ट करता होय काय तूं तुजे वडेन चलता तें ना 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 सपोर्ट आसा आसता आसा एनी एग्जांपल एक्झाम्पल म्हणल्यार जेका बाब म्हाजे सायडीन म्हाका कोणाचो एकलो पासून तियात्र येयलो न्हू पयलीं म्हणटा हांव एकलें नाचोन आसलें आतां हांव एकलें नाचता पूण तेजें परमिशन मेळ्ळें बगर हांव वय म्हणून अच्छा जावं म्हजें स्टिचींग पासून आहा त्या वदान केन्नाय सपोज कितें हाडपाक जाय कितें जीप हाडपाक जाय वा कितें हाडूंक जाय जाल्यार तो हाडून दिता म्हाका हांव बिजी आसलें जाल्यार एल्वीस हाडून आनी आतां दिता कितें आहा आतां तूं आतां सद्याक तियात्र दुसऱ्याचो नाचता तो नाचतना दॅट इज कितें आहा पावसाच्या सिजनाक त्या सिजनाक कितें आहा दिसाचें दिसाचें तियात्र ना इवन ऑफ सीजन पासून तर एकल्याक मातशें कोणाकूय हेल्प करूंक पडलें जाल्यार हांव वयतां बरें कित्याक म्हाका कडेन नांव म्हणपाक जायना तुज्या नाम ना भाऊय तुका धाडटा म्हणजे होय सो तेजें परमिशन तेंच म्हणला जेका बाबा हांवें तेजें परमिशन घेतल्या बगर हांव कोणाक वय म्हणून आनी ताणें म्हाका सपोर्ट केला ओके वच म्हणटा एज वेल एज म्हाज्या बरोबर येता तोवूय जाणा ताणें त्या फुडें तो एक डायरेक्टर रायटर होय लास्ट मिनिट कोणाकूय कॅरेक्टरना कसो आत्महत्या आनी ताच्या वडोवपाक तो तुका वच म्हणटा कोणाकूय हेल्प करता सारकें आनी आमी आमच्या जाता हेल्प करपाक कितें आसा आमी करूंकूच जाय तुम्ही सांगातान न्हेसतात तियात्रा भायर आनीक सांगातान कितें करतात तुम्ही तियात्रान सांगातान तियात्रा भायर सांगातान कितें सांगातान म्हटल्यार गोड सांबाळप गोड सांबाळप मिसाक येतात कारण आमची घरान 2 जाण माजरां आसात 2 जाण सुणी आसात तांची भरपूर आपुरबाय करतात ती खूंय शेणली खूंय झाडांनी गेली खूंय गेली सगळें घर सांबाळपाक येयलें सोदूंक वयतात हाडटात तेवूय वयतात सगळें घर सांबाळपाक येयलें तियात्रा भायरूच न्हू ते ह्या तियात्रा भायर हें ओके आनी जेवताना बराबर जेवतात हय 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 आपापलो ना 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 बराबर जेवतात ती युनिटी हा असून बसून तें बरें एकदम बरें कारा आसत जाल्यार तेर्स जाता मागीर जेवण जाता व्हेरी गूड सगळें जाता बराबर आतां तुमकां भुरगीं कितलीं एकलोच एकलोच पाव एकटोच हय आतां तो जेन्ना ल्हान आसलो तेन्ना तियात्र करताली तूं होय सो कशी हँडल करतालें खास करून तूं तियात्र आनी मागीर घरा कडेन बाबाचें सांगपाचें म्हणल्यार जेका बाब तेन्ना म्हाका बरे प्रॉब्लेम जाल्या पूण म्हज्या पेरंट्सांनी ऑल्दो म्हजी मामी मातशें पॅरलायज जावन एक सायड तिची मातशें प्रॉब्लेम जातालो हात बीन सारको नासलो पूण हांव कितें करतालें तेन्ना हांव वेल्सांव रावतालें प्लस हांव तेन्ना पंचायतीन कामाकूय आसलें सो हांव मॉर्निंग बाबाक घरा व्हरोन दवरतालें आनी डॅडी म्हाजो गव्हर्मेंट सर्वंट सो केन्नाय समज 4 o'clock बीन वचोंक जाय आमकां जाल्यार डॅडी थिंगासर घरा येतालो एडजस्ट करून येतालो कित्याक मामी कडेन एकले कडेन हँडल जायनासलें ग्रॅनी आनी मामी करताली पूण डॅडी येतालो मागीर तियात्राक वचोंक जाय तेन्ना आनी हांव मागीर ते कडेन दवरून तियात्राक येतालें ह्या विचारला कित्याक जायते जाणांक खबर ना की तियात्रीस कसले सॅक्रिफीस करतात बरो प्रॉब्लेम जालोलो म्हाका कसले त्रास काडटात आनी कशे तियात्राक आपलो वेळ दितात आनी मागीर आतां मागीर जेन्ना मामी म्हाजी भायर पडली तेन्ना म्हजी भयण म्हाका हेल्प करताली म्हणजे ते मागीर तेन्ना शी वॉज ऑलरेडी मॅरीड सो तेच्या भुगले दवरताले तें करतालें बाबाची
आउट ऑफ स्टेशन आणि- पासून गेले जाल्यार भयण पळयताली. एक पावट अशें जातालें की समज तूं जाणा तुवें जायते शो भायर आउट ऑफ द स्टेट केले. आउट ऑफ द स्टेट शोवाक गेले म्हणटकूच मागीर तूं घरा पावता म्हणल्यार सकाळची केन्ना कितें 5 जातात 6 वरांचेर तूं घरा पावता. आनी त्या टायमार मागीर आमचो बाबा कोण तेंच्या कडेन आहा आमी ताका बेडार हाडून आमच्या बेडार घालता तेन्ना ताका हांदार घेतलो असो आनी हांदार घेवन ताका उठटालो तो आनी मागीर ताका न्हिदावचो पडटालो आनी मागीर हांदार बेडार घालच्या पडटलो उठलो मागीर हांदारूच दवरून सो करून मागीर न्हिदलो एक पावटी न्हिदलो. पूण बाय दॅट टायम तो न्हिदलो म्हाजो कामाक वचपाचो जालो उगूच जालो. सो दीस वॉज लायक होय आनी एक अर्दे वर पासून जॅम मेळो नासली. बट दॅट वॉज आवर डेडिकेशन टुवर्ड्स दॅट. हार्ड वर्क हार्ड वर्क आणि अशें म्हणटात की हार्ड वर्क पेज. होय Yeah. होय. हार्ड वर्क Very true. तुम्ही पालकाक आणि तेन्ना तो लोकांमध्ये हार्ड वर्क सोडली. केलेलो म्हूण आयज पासून आमी लोकांची दुदरेखा ना जाल्यार कोणाक पडला म्हणल्यार सोडले गेले. ओके. आता काजारी संसार हो कोण आनी गोट करूंक कसलो वायट दितली तुमी दुसऱ्याक काजारी संसार एकामेकाक समजून घेवंक जाय. केन्ना जिवितान वयर सकयल जाता एकल्यान पूण पेशन्स घेवन अंडरस्टँडींग आसूंक जाय. पेशन्स घेवन अंडरस्टँडींग आसूंक जाय. आनी हेंवूय सोजपाक फावना म्हणजे तूं तियात्राक गेलो तियात्र नाचता आनी तूं तियात्र कुदता आनी तूं थिंगा आर्टिस्ट वेन वी आर इन अ ग्रूप आमी सगळे एक आमी थिंगा तियात्र जालो तियात्रा कडेन कितें जाता तें खबर जाता. आमी घरा पावले त्या घराक घेवन येवप ना वी आर अ टोटली डिफरंट फॅमिली. दुसरो संसार हो दुसरो संवसार तियात्र म्हणटा तो दुसरो संवसार. कित्याक तियात्राक तूं माचयेर वयतलो तूं आनी कोणाचो घोव ती आनी कोणाची बायल तूं आनी कोणाचेर तापड मारता तुजे बायलेचेर पासून तुवें तापड मारचें पडटा तियात्रान. बट दॅट शूड नॉट बी तें न जावंक ना तुवें थापड मारला तेणें घाराक येवन म्हटलो की तूं तें म्हणून पूण हांवें विलियनाचो केन्नाय रोल करता जाणा जायते तियात्रांनी म्हणजे गुडये मुगे रोल सारको लायव्हली जावपा जाय पूण गुडये हांच्या टॉर्चर केलो जाय तें म्हज्यान मानून घेवपा जाता. तो टॉर्चर आहा आसतो कितें ना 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 ताचे व्हडपण एक्चुली आर्ट थिएटर आनी घराचें डिफरंट. एक हांसपा सारकी घडणी पालका केन्ना घडयला तुमच्या लायफान होय म्हज्या लायफान घडलें. सांग पळोवया कितें जालें सांगपाचें म्हणल्यार जेका बाब न्हू जॉनाच्या तियात्रान तेन्ना नॉन स्टॉप तियात्र ते सो एंट्रीज फास्ट आसताल्यो आनी एक एंट्री अशी आसली 3 कॉस्ट्युम्स घालूंक पडटाले म्हाका. भितरलो कॉस्ट्यूम मातशें शॉर्ट मागीर रोखडेंच हांव सोयरी कोतीक कशें वयतालें लॉंग घालूंक पडटालें आनी वयल्यान गार्डन सिनी तेज्या ऑन शॉर्ट. सो हांवें ते स्टिचींग करून शिंवपाक पडलें ते भाशेन. आतुशा ऑपोजीट आसलें हांव गार्डन सिनींग हांव आनी आतुश कांत म्हणून नाचता. कालांगूट तियात्र तो फेस्ताचो तियात्र नुसता वेलक्रो लायलोलो तो एक सायडीच्यान देंवलो. आमी सिरियस नाचता दोगांय जाणां. ऑडियन्सान भुरगे बीन कमेंट्स पास करता आसता कोण कुल्यो घालता म्हाका खबर ना कितें जालां तें. लायटमॅनान नोट केलें आनी लायट पालयली तरी आसतना म्हाका खबर ना हांव म्हाजें सारकें फुली एनग्रॉस इन माय कॅरेक्टर. मागीर भितरल्यान म्हाका आर्टिस्टान एका सांगलें आपलोन दिसता म्हाका आपलोनान सांगलें कार्मीन ती सारकी हांसपा सारकी इन्सिडंट. हांसपा सारकें कितें घडलां पूण म्हाका दिसता हांव तितून सारको इनवॉल्व आसूंक ना. कित्याक हांव जाणा सी.डी. सिल्वा आमचो वेटरन आर्टिस्ट ताणें एक तियात्र केलेलो बाब जॉयविनाक खबर आसतली आनी जॉयविनानच तो तियात्र प्रोड्यूस केलो. होय होय होय. सो ते तियात्रान हांव मारिया हें आमचें बाणावलीचें तेजे ऑपोजिट हांव रोल करतालो आनी नेगेटीव रोल तेजो हांव मोग कोत्तालो ताका हांव सोडटालो आनी तें सोडलें म्हणटूच तें रडोन घरान भितर सरतालें आनी घरान भितर सरचे आदीं तें गार्डन सिनेक कांत म्हणटालें म्हणजे आपल्याक न्हवऱ्यान सोडलें रडोन कांत म्हणटालें आनी
कांत तो शिडी सिल्वान बरयलोलो आनी तो तेजो कांत सारको फेवरेट कांत शिडी सिल्वाचो. होय. आनी तो मांडो टायप ट्यून वर्स म्हणटा, मागीर कोण सेकंड्स घालता. शिडी सिल्वाचो बावूय आहा, आमचो बाप कोणियमूय आहा, सगळे म्हणटा आनी सगळ्यांक आपयता फाटल्यान यो कोरस म्हणाय, सगळे कोरस म्हणाय म्हणटाय गार्डन सिने कांत काबार जालो. शिडी सिल्वाचो भाव सांगता तेका, हिरमा तुजी एंट्री आहा आतां, तुका एंट्री वचपा जाय, तूं वगैर रे थिंगा, तूं म्हाका सांगता हांव जाण न्हू, हांव म्हजी एंट्री घेता खातीर जालो. कांत काबार जालो आनी कांत काबार जाता म्हणजे तें घरान भितर सोदता तेन्ना पोड्डो वयर गेलो, लायट ऑन जाली. आतां हो पांय तेजो, हो पांय आतां कितें, हो पांय आसता आरेन दवरलेलो होय, पूण वचचें चिंतना ना येयलो, चलोन येयलो आनी बसलो. आनी हांव सायडीच्यान अरे म्हणे आतां कोत्तलो कितें आतां, सायडीच्यान बसलो. आनी ते म्हणटा म्हाका म्हज्या न्हवऱ्यान सोडलें, म्हाका ताणें म्हज्या बॉयफ्रेंडान विस्वासघात केलो आनी हांव कितें करता आनी ह्या संवसारांत रावून फायदो ना, हांव हीक पिता आनी मोत्ता. आनी ते एकाचे बाटले काडटा तोंडाक लायतात. लोक म्हणटा अरे चेवडो मोत मरत गेले, सालवार कर रे, उठ मरे, होय उठ मरे चेडो सांग म्हजे दुये, हांव तुका कसो सालवार कोत्तलो, हांव तुका सालवार कसो, हांव आरेन दवरलो बरोबर ना. हाजी दीस इज रियलिटी. म्हाका जॉयविनाक थोडी खबर आसतली. हय एक पावटी जाता. हय हांव आरेन दवरलो आहा. लोक आसलो आनी लोकांक पयला तूं येवन बसला. होय आरेन दवरलो आनी ते मेले. होय ते मेले. आनी बरो तियात्र तो तेजो. त्या दिसाक हे सिनेक लागून लोक तें कितें तरी बोलतेच भाशेन घेवन गेलो. एक पावटी जाता. होय जाता होय ना. ही वॉज टोटली एंग्रॉस्ड इन द आतां तुवें हें सांगलां म्हणून म्हजी एक खबर सांगता. आमच्या एका तियात्रान हांव मोडटा आनी तेन्ना ते फोड्याचेर न्हू स्टेजीर प्लॅटफॉर्माचेर हांव मोडटा आनी हांबट आहा आनी सगळीं हांबट असो तसो धांवता म्हळ्यार म्हाका जाता ते फोड्या ना फोडे चिंत येता आनी हांव म्हणटा अरे वचना रे हें सोदता म्हाका चिंत येता छाटको उठलो मागीर हांव हिंग मारपा ना म्हळ्यार तिगो मारता. आमकां कॉमेडी म्हणून सिरियस सीन एक बरें म्हणजे कितें पळय आमच्या तियात्रिस्टांचें कितेंय जावं शो हॅज टू गो. सिडीज टेस्ट केले शो हॅज टू गो. तेणी एक केलें आसतलें दोळे धापले आनी गेला. ओके तुमी सांगातान एक्टींग करतात. सांगातान केन्ना बसून तुका टीव्ही कितें पळोवपाक वेळ मेवता? प्रोग्राम केन्ना पळयता? रेर पळयतात पूण कितें जेका बाब टीव्ही पळोवपाक बसतना तेन्ना हांव ही सिरियल्स टीव्ही हिंदी सिरियल्स जावं कसली सिरियल्स येता तितून हांव व्हडलीशी इंट्रस्ट तुका लायक जाता ताका लायक जाय. ते पळयता सिरियल्स. म्हाजें म्हणटा तें न्यूज आनी स्पोर्ट्स चॅनल इंग्लीश प्रिमियर लीग मागीर आनी खंयची फुटबॉल लीग. म्हाका हांव फुटबॉलाचो सारको मुगी सो हांव फुटबॉल चॅनल्स पळयता. सो सांगातान बसून पळोवपाक एक सारको प्रोग्राम ना. प्रोग्राम तें पळयता जाल्यार हांव पळयता. मागीर हांव पळयलो आनी म्हाका तर तें तितलें हांव कितें पळयता तें म्हाका आवडना. ना तूं पळय हांव म्हाज्या मोबायलार पळयता कितें. आतां ह्या लागीं जर तुमकां सांगातान बसून पळोवपाक जाय जाल्यार सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्माचेर तियात्र पळोवपाक मेळटा जे लोकांक पळोवंक ना. खास करून जे आमच्या लोक संवसाराक पसरलेले आसात परदेस आसात तांकां एक बरी गजाल. आनी तुमचें तियात्र दोतोर ह्या फुडें करता जाल्यार करचें आनी ह्या प्लॅटफॉर्माचेर घालचें कित्याक लोकांनी पळोवंक ना तांकां पळोवंक आतां जायते जाण म्हजो पाद्र पियो तियात्र जायत्या जाणांक चुकला जाल्यार केन्ना आसा केन्ना तो पत्तो करूंक जायना ताका जायतो खर्च आसा. सो आतां म्हजो पाद्र पियो हो OTT प्लॅटफॉर्माचेर सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्माचेर या ऑगस्टाचे 15 तारखेर येता. तो सगळ्यांनी पळोवन घेवचो. एक्शन आतां तुमी दोगांय इतलीं वर्सां सांगातान आसा एकठांय आसा. एक रिजन कितें एक फॅक्टर कितें तुमकां एकठांय दवरून इतलो तेंप हांव म्हणून दवरला आनी वर्सांनी उरची तुमी एकठांय. पूण एक खंयचे गजालीक लागून दिसता तुका की तुमी आजून
सांगात आहा. एकामेकाक सजवण घेवप, पासियस, पेशन्स. तेंच आता पासियन्स कोणाक Patience. आसा पासियन्स? ना. तू काका कोणाक हाय? म्हाका ना म्हाका ना म्हणजे आहा पूण हांव न्हू म्हाजो नेचर मातशें रेव्होल्युशनरी नेचर. कसलेय प्रश्न कसल्या इश्यूवाचेर क्वेश्चन करप. होय क्वेश्चन करप आनी कसले हेजेर हांव डायरेक्ट डील्स ते म्हणटा ते भाशेन वयता. तेजो एटिट्यूड तो न्हू, तें डायरेक्ट डील्स वचना. तें आसा रे, तें तुका कित्याक तूं कित्याक घेवन बसता, तुका तें कित्याक पडोन गेलो. इंग्लीश हॅबिट हांव कितें सांगता डायरेक्ट तेंच हांव तुका सांगता वयतालो एक्चुअली. मुगे नेचर तुगे नेचर भाशेन ना, हें तेश न्हू तें तेश न्हू, पूण थोड्याक लायक जाय. लायक जायना. अरविंद आतां तुमी घोव बायल, तुज्या घोवाचें तुका एक कितें बरें दिसता? वायट सोड, कितें एक बरें दिसता तुजें? यू एप्रिशिएट दॅट. त्याचे गॉड्स गिफ्टेड टॅलंट, जो तियात्र जावं स्टोरी जावं कॉमेडी जावं कांत जावं कांतारा सगळी तो एकलो करता. हय तो एकलोच करता तो आमचे बाब. तुज्या बायलेचें एक कितें बरें दिसता? क्रिटिक्स तें क्रिटीक मारता आनी तें तुका आवडटा. आवडटा. बरें न्हू, दुसऱ्यान क्रिटीक होय, होय, पयलीं घरच्यांनी मारता. हय हय हय. आनी जायते फावटी अशेंय जाता कितें तेणेच म्हूण न्हू म्हज्या हेजेर कोणें क्रिटीक मारली आनी इफ आय फील दॅट इज रायट, आय एप्रिशिएट इट, आय चेंज. आनी जर तर तें म्हाका दिसना तो ती मागीर कोणूय ना तें बायलेन सांगो ना जाल्यार भुरग्यांनी सांगो ना जाल्यार शेपान सांगो शेमायन सांगो, आय डोंट एग्री विथ दॅट. बट क्रिटिकल हें म्हणटा तो आसूंक जाय. सो दॅट इज वॉट आय लायक फ्रॉम हर. कार्मेन तुवें सांगलां तूं तियात्रान कशें आयलें, तुजो बापूय तियात्र बरयतालो तें सगळें, तूं कसो आयलो तियात्रान? हांव तियात्रान येवपाक म्हणल्यार फामील कोण तियात्रीस्ट? आमचे फामिलीन सारको फूल फ्लॅश तियात्रीस्ट म्हणटा तो कोणूच ना. पूण म्हाजे दोगूय अंकल मानशे भाव, दे वे गूड सिंगर्स, गूड म्युजिशियन्स. आनी जेन्ना हांव हॉलिडे पडली, मायाची हॉलिडे पडली म्हणटा बॅग पॅक करून मामागेर अंकलागेर रावपाक वयतालो, तेन्ना ते एकलो ड्रम वाजोवन एकलो गिटार वाजोवन थिंगा हांवूय कांतार म्हणटालो, तेच्या बराबर कांतार म्हणटाले. आनी आमची सगळीं काजन्स, नियरली 15 ऑफ अस, सगळीं आमचे मायचे भयणीची भावांची सगळीं एकठांय जावन मागीर ते थिंगा दोगूय बसतालीं आनी एक तियात्र करतालीं. व्हडले सोंपे आसले घरान तेंच्या शिमिटाचे स्टेजीचे सायडीचेर. आनी मागीर चलाय तियात्र करे आमी वाजयताय. आनी मागीर कोण कांतार म्हणटाय, कोण मातशें प्ले कोत्ताय आनी कितें कोत्ताय, ते हेजेर ती मुगेली आर्ट डेवलप जाली. आनी मेन म्हणटा ते थिंगा तियात्र करपा आनी कितें करपा, तेच टायमार स्टोरी फॉर्म करपाक हांव आनी मुगे बाव ऑलरेडी तोय तियात्र म्हणटरी आमी थिंग मागीर तांकां सांगताले ती मोस आनी हें मोड तें मोड तें मोड, हे भाशेन ती आर्ट मागीर मुगेली डेवलप जाली. बट मुगेलो शेपाय ही वॉज हें कोण तो रेंदेरपणाचो धंदो करतालो आनी तो त्या तेंपार खंय हेडान नासतालो. आनी रेंदेर म्हणटा ते त्या तेंपार खंय माडार चडटना एक कांतार म्हणटाले, सकला देंवटना दुसरें कांतार म्हणटाले. सो घोडये म्हज्या शेपायच्या हितूंतल्यान घोडयेक तो म्हाका गूण येयलो आसतलो. पूण भुरगेपणार सावन आसलें हांव सगल्या इस्कॉलाच्या भुरग्यांक आनी प्रायमरी सेक्शन कोणाक भुरग्यांक घेवन बेडाक पासून चादरां लावन तियात्र कोत्तालो पयलीं. आदी तियात्रीस्ट म्हणल्यार लोक खायले नोतरे करतालो आदी. आतां कितें दिसता तुका? ना, आतां तशें हायले नदरेर पळयता कशें दिसना जे बाबा म्हाका. कित्याक काय म्हटल्यार आतां जायते वेल एड्युकेटेड आमच्या तियात्र सकलान मनीस आसा. आनी जायतीं भुरगीं आतां यंग जनरेशन पेरंट्स तांकां धाडूंक कांय प्रॉब्लम करना. सो म्हाका दिसना तें आतां हांव कशें म्हणून ते तेंपार तें तियात्रिसांक हायले नदरेन पळोवपाक कितें तरी एक कारण आसलें. त्या कारणान हांवें आतां वयर काडून हें करचें न्हू, पूण त्या कारणाक लागून तियात्रिसांक त्या टायमार हायले नदरेन पळयताले. कितें म्हणटात न्हू की सुक्या वांगडा ओले जायते जाण सांगतात तियात्रीस त्या टायमार तियात्र 10 आसतालो 12. मागीर कितें जालें, टायर पंक्चर जालो आनी हें जालें तें जालें. मागीर कोणाक स्टेजी पोंदचे उखलून ह्यो काणयो हांव नको, ह्यो काणयो ह्यो होरें घडण्यो जाल्यात.
हे आमी आदल्या काळा वयले आयकून जाणा, बट लेट अस नॉट गो इन टू दॅट. पूण तियात्रिस्तांक आतां जो रेस्पेक्ट आनी मान आसा तो भरपूर, तो खूब. तुवेंच अनुभवला आसतलें, तुवें कितले तियात्र दाखयले, तुवें नाटकाचे पासून अनुकरण करून दाखयलें, तुवें जायतें दाखयलें, तुका मान मेवलो ना. मेवना. हां. म्हजे घडणी सांगता तुका, तेन्ना आमी फॉर्मासी लायन तेडी निघताले. एक बरोसो तियात्रिस्ट, बरो सिनियर तियात्रिस्ट आनी सारको फामाद तियात्रिस्ट. तो आतां ना संवसारान, देवान ताका सगळीचे सुख दिवचें. तेणें एक दीस म्हटलें, कोण ते काय तियात्रिस्ट? हे ते आमी फार्मासी करात ते. आनी ताका रेकाद धाडलो की तूं म्हाका बोट दाखय आनी सांग त्या भुरग्याक तियात्रिस्ट करून म्हणून. हांव करून दाखयतां. तुकोडेन जायना, तुमी करूंक ना, तुकोडेन जायना. हांव करून दाखयतां. ना तो तूं कितें सांगता तें करता. पयलो न्हू आमकां पयलीं आय नोटीस पयलें तियात्रिस्ट बरें. जेन्ना आमी येयली, हांव रोसपन येयले तेन्ना आमी शिस्त हाडली, डिसिप्लीन हाडली. तेन्ना आतां खंय पासार जाता हे जेकर. पूण हें करपाक खूब खूब सोंसचें पडलें. आतां हें आमच्या कलाकारांक गावलां, आतांच्या तियात्रांत हें तांणी सांबाळून दवरपाक जाय. आनी म्हाका उगडास आसा जेकब बाब, तियात्र पयले तियात्र जाताले नॉन स्टॉपाच्या आदी, ते तियात्र हांवें चडशे पळोवंक ना. पूण तियात्र पळयतना अशें दिसतालें कितें, एक एक्टर स्टेजीर उलयतलो जाल्यार एकलो उलयलो, दुसरो कोण उलोवपाचो आहा तो बेश्टो तो उलयता आसतना तो चलोन वयतालो सायडीच्यान. डायरेक्शन ना, डायरेक्शनाची खबर न्हू, तो सायडीच्यान फायली कडेन वयतालो म्हणजे आपल्याचें कितें, आनी सारको म्हणजे गोमतालें बाबा तो कितें सांगता. तो येयलो उलयलो, तो येयलो, आनी जोरी तर ते एक्टराक तो उगडास येयना त्या टायमार कितें उलोवपाचें तें. आरे आरे हांव तुका सांगता, अरे हांव तुका सांगता म्हणल्यार इन बिटवीन दॅट मागीर तो पत्तो सांगतालो. एके फावटी अशें जातालें की एक्टर उलोवचे पावले पयलो प्रॉम्प्टर उलयतालो. पूण हें जेन्ना नॉन स्टॉप जेन्ना पळय तियात्र स्टार्ट जालें, रोजफोनान चालू केलें, हेणें चालू केलें, तेन्ना तें प्रॉम्प्टिंग चालू जालें. आनी एक नॉन स्टॉप तियात्र तुवें पळोवप म्हणजे एक चलचित्र पळयलोले भाशेन. लायट ऑफ जाली, दुसरो एक्टर रेडी. आतां काय म्हणपा कोणूय नवें चेडूं तियात्रांत येवंक सोदता, ताका कितें सांगतलें? नवें चेडूं तियात्रान येवपाक तो देवान दिलेलें टॅलंट आहा जाल्यार येवचें, तेंच्या पेरंट्सांनी ताका सपोर्ट करचें. आनी जेन्ना तूं तियात्रान येयलेंच म्हणून जायना, डेडिकेशनान रिस्पॉन्सिबिलिटीन आपणाचें काम करचें. जावं तुका रोल दिला तो बरे भाशेन शिकोवंक जाय. ड्रेसींग अकॉर्डिंग, मेन म्हणटा तें ड्रेसींग अकॉर्डिंग टू योर कॅरेक्टर, दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांव जाल्यार सदांच इम्पॉर्टन्स दिता. अकॉर्डिंग टू योर कॅरेक्टर ड्रेसींग करचें, बरे भाशेन रेस्पेदान पाल फुडें वचचो. आतां कोण तियात्र बरोवंक सोदता, एक्टर जावंक सोदता, तुजें कितें सांगलें? तियात्र बरोवंक सोदता तांकां, तियात्र बरोवंक सोदता तांकां हांव इतलें सांगूंक सोदतां, तूं तर एक तियात्र बरोवंक सोदताय, पयलीं कोंकणी भास बरोवपाक सारकी शीक. तूं तर कोंकणी भास सारकी बरोवपाक नकळो जाल्यार तूं तियात्रान कितें सांगूंक सोदता तें लोकांक समजपाक ना. दुसरी वस्त म्हणटा ती तियात्राची पद्दत कितें आहा, तियात्राची हें सामरी कितें आहा, तियात्र कितल्या भागांनी आसता. 7 भागांनी आनी 10 भागांनी केलो जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना. तुजी तर स्टोरी स्प्लीट जावन तर मुखार वयता, तूं कर. इट इज नॉट रिटन एनीवेअर दॅट तुजो तियात्र तितल्याच भागांनी जावपाक जाय. तियात्र अकॅडमीन ना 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 तियात्र आय एम नॉट तियात्र अकॅडमीन कितें बरोवन दिलां तें कोणें पळयतें बरोवन दवरलां तें तांकां घेवन रावन दी. आय डोंट एग्री. म्हणजे तियात्र म्हणजे म्हाका हय. आनी तुका हांव म्हज्या तियात्रांची कितल्योच तुका सामरी दाखयता. म्हाजें तियात्र स्प्लीट जावन 8 पड्ड्यांचेर गेलें, 9 पड्ड्यांचेर पासून गेलें. पूण जोर तर म्हजी स्टोरी तर ते हेतून कंप्लीट जायना जाल्यार तुजी फॉर्मेट हें करपाक हांव म्हाजो तियात्र सॅक्रिफायस करून हांव कितें दाखयता. ओके. आतां तुका दिसता तियात्रांत बरो फुडार असो आसा? कांय जाण म्हणटात तियात्र काबार जालें. अशेंच न्हू प्रिन्स जेकब व्हडलो काबार जालो म्हूण देवाचे कृपेन म्हाका ऑडियन्सान आज पासून ना दिसना म्हाका जेकब फुडार ना असो दिसना.
फकत तुवें रेस्पेदान कितें लोकांक मानता तें तुवें दिवंक जाय. इन अ वे तुजी जावं स्टोरी जावं कॉमेडी एज पर द ऑडियन्स चॉयस क्लीन सोदता. आय मीन टू से वाल्गरिटी मातशें लोकांक नाका, स्पेशली फॅमिली. तूं कितें म्हणटा? माझ्या मता प्रमाणे तियात्रांक फुडार आसा, पूण आतां सद्याक कितें जालां, तियात्र इज मोर ऑफ क्वॉन्टिटी एंड लेस इन क्वॉलिटी. सो आमी क्वॉलिटी मेंटेन करूंक जाय. आयज काल तुवें पयलां आसतलें जे बाब कोणूय दरेच्यान एकलो येता तो तियात्र काडटा. हांव म्हणना ताणें काडचो न्हू म्हूण, द मोर वी हॅव इट इज बेटर. पूण त्या मनशाचें तियात्राच्या फिल्डान एक्सपिरियन्स कितें बरें, तूं येता, तूं उमेद घेवन येता जाल्यार ते मनशान कोणाचो तरी एक सिनियर तियात्रिस्टाचो, एक बरोवप्याचो एडवायस घेवचो. बाबा आपूण एक तियात्र करूंक सोदता, आपल्याचो तियात्र कसो जावचो, तियात्राची फॉर्मेट कितें आहा, कितें जावचें आनी कितें. तूं 100 डायरेक्टर तियात्र घेवन येयले आनी 100रांतलो तर एकटोच बरो आहा जाल्यार उरलेली क्वॉन्टिटीचेर तियात्र पडलो. तें जावपाक जायना. आतां हांव तियात्र नाचपाक लागलो 37 इयर्स जालीं. हांव म्हजो ग्रूप घेवन केन्ना येयलो आफ्टर 30 इयर्स, म्हणजे 30 वर्सां उपरांत. 30 वर्सां उपरांत. आनी हांव 30 वर्सां उपरांत कित्याक लागून येयलो? हांव जॉन डिसिल्वाचेर तियात्र नाचलो, तुजे तियात्र नाचलो, तो कोण तो आमचो मारियो दे वास्कोचे तियात्र नाचलो, सी डिसिल्वाचे तियात्र नाचलो. आनी हे डायरेक्टरां कडच्यान तियात्र कशें बरोवपाचें, कितें करपाचें तें हांव जायतें शिकलो. रोसपंचाचो म्हणटा हांव केन्ना तियात्र नाचोंक ना, पूण रोसपंचाचें तियात्र पळोवन रोसपंचाचें डायरेक्शन कितें आसता, रोसपंचाच्या तियात्रान मेसेज दिवप कितें आसता, तें सगळें शिकल्या उपरांतूच हांव घेवन येयलो. म्हणटच तियात्राची क्वॉलिटी मेंटेन केली जाल्यारच तियात्र फुडाराक जितोवतलो. आनी क्वॉलिटी मेंटेन करतलो जाल्यार ती क्वॉलिटी कोणा कडच्यान तरी शिकून येवपाक जाय. हांव सगळें जाणा, म्हाका कोणें सांगपाची गरज ना, हांव कितें दाखयता तें सारकें, हें सारकें. ओके, आतां तुवें स्वता तियात्र बरयली. हांव आयकोन जाणा की तुवें जायत्या जाणांक तियात्र बरोवन दिल्या म्हणून. बरोवन दिल्या तेणें तुजें केन्ना नांव घालूंक ना. सो तुवें केन्ना विचारूंकूय ना, अरे बाबा तियात्र हांवें बरोवन दिला म्हजें नांव घाल. आनी हांव म्हणटा वॉट इज दॅट? नांव घालपाक कितें आसा? यू कॅन बी प्रोड्युसर, यू कॅन बी डायरेक्टर, रायट. आतां मराठी नाटकां तिका एकटो प्रोड्युसर, एकलो रायटर, एकलो डायरेक्शन. वाय नॉट? कित्याक ते कित्याक फाटीं सरता? ते फाटीं सरपाचें कारण म्हणल्यार कितें हांव जेका बाप पळय, आतां घोस्ट रायटर म्हणटा ते आसता तियात्रांनी. घोस्ट रायटर म्हणजे हांव एकलो जालो, हांव घोस्ट रायटर सद्याक आतां. हांव जायत्या जाणांक हांव जाणा. हय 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 हांवें सांगला ती फूट जायत्या जाणांक बरोवन दिल्या. हय हय बरोवन दिल्या तियात्र, बरोवन दिल्या. पूण तुजें नांव ना, थिंगा म्हजें नांव ना. आनी थिंगा हें चलता आसतना कितें हांवें बरयला तियात्र, हो म्हजो तियात्र, तें जायतें चलता. हय, पूण कितें आहा अल्टिमेटली द ऑडियन्स नोज. सगळे ऑडियन्स खबर ना. हय जाणा ऑडियन्स. आनी हांव आतां कितें करता म्हणजे म्हाका तर एज अ रायटर कितें आहा सदांचें, कितें तुवें शिजोवन दवरलें तें शिजलें आनी तें वतोन पावत जालें न्हू, तें वतोन जमनी उडयलो परस तें एकठांय कोणाकूय तरी दिलोलें आनी तेणें खायलो चड बरें. सो हांव तो कॉन्सेप्ट घेवन बसता. कळ्ळें तुका? कित्याक आतां सद्या मुगो आफ्टर कोवीड मुगे तियात्रा ग्रूप ना आनी इट इज व्हेरी डिफिकल्ट टू फॉर्म अ ग्रूप. आतां तूं जाणा जेन्ना हांवें तें नाटक केल्लें, सही रे सही नाटक, तें रुपणे म्हूण केल्लें. हांवें तें नाटक पयलें आनी म्हाका बरें दिसलें. म्हाका दिसलें की हांवें गोंयकारांक दाखोवचें. हांव थिंगा गेलो पॉम्पे आनी नाटकी जायते फ्रेंड हांवें गेले प्रोड्युसर, ताका मेळ्ळो. ते म्हणल्यार कितें रे तुम्ही बघा आणि करून दा आणि करून उडय. म्हणलें ना, तें कोणागें काम, कोणागें कश्ट आहाय तेतून, हांवें तें हाडून हांवें करप म्हणची ती चोरी मुको जायना. सो हांव गेलो ते प्रोड्युसराक मेळ्ळो. ते प्रोड्युसर सांगलें म्हाका नाटक कोंकणीन करूंक जाय. तो म्हणलो तुमकां जातलें? हांवें ट्राय. तेगे मागीर कितें पयशे कितें दिवपा आहाय ते दिले. पूण हांवें डिक्लेअर केलें बाबा हें नाटक पयलेच फावटी कोंकणींतल्यान कोण करता. प्रेस कॉन्फरन्स बी गेले आनी सांगलें हांवें म्हणून जातालें न्हू, हांवें सगळें हांवें बरयलां ना. तें केलें कित्याक यू हॅव टू गिव क्रेडीट. हांव सांगता म्हणटा तें तुवें कोणाक तियात्र बरयलें जाल्यार तुवें सांगपाक जाय बाबा क्रेडीट दिवपाक जाय आपणाक. आतां कितें आतां तूं म्हाका सांग, आतां
इतले तियात्र जाताय, इतले डायरेक्टर आहे, थोडे पो डायरेक्टरां सोडले जाल्यार फॉर एग्जाम्पल रोज फन आनी तूं आनी कोण एक दोग तिगण आसतले सगळे नांवय घेयना आनी कोण कोण कांय कोन्नाय म्हणून हांव म्हणना, पूण आतां तियात्रान हें कितें कॉमेडी एकलो काडटा, कांतरां एकलो काडटा, कांत एकलो काडटा, स्टोरी एकलो बरयता, पूण डायरेक्शन एकलो, पूण रिटन एंड डायरेक्टेड बाय सो एंड सो. क्रेडिट एकले हे ट्रेंड जावन गेलो ना, हे ट्रेंड जावन गेलो ना, आनी ते ट्रेंड आतां हांवें मुगे पेन्नाचेर जायते तियात्र दाखयले म्हणटून लोक मुगली कॅपेसिटी जाणे, सो तेका लागून हांव तेका चड इम्पॉर्टन्स दिवपा वचना. हांव फकत मुगे सिजन कितें वतत तें एकठांय करता आनी घे बाबा हें तुका दवर, कोणा मरे हें तूं हा, हेजेर तूं पड चल कोण तो एक वेळ येवपाक जाय बाबा, आसपा जाय तें एक हिस्टोरी बाबा बरोवन हांवें रिकॉर्डिंग घेतला, हांवें प्रोड्यूस केला, काय ना लोक कितें तुवें बरोवंक ना म्हणून लोक तुका कितें फारना, ना लोक तियात्र बरो आसा जाल्यार पळोवपाक येता. ना तें बरें, तुमी लायफान जायतें केलें आनी कितें करचें उरलां तुजें, कितें विश कितें उरल्या? विश म्हणल्यार सद्याक आतां कितें आहा तेच चालू दवरपाचें तियात्राचें. तुजें कितें आहा विश? म्हजी एक विश आसली म्हणजे हांवें जे कितले तियात्र बरयलेत त्या तियात्राच्या हेजे प्रमाणे खंयचो एक बरो तियात्र आहा तेजें एक फिल्म करपाक, एक फिल्म नाजाल्यार एक लायक सिरियल टायप स्टोरी इन एपिसोड्स करून लोकांचे नदरेक हाडपाक. कित्याक हांवें जे सब्जेक्ट जायते हें केलेत बरयलेत ते समाजाक लागू जातात ते हेजेर आसात. एक काम कर मरे, केन्ना जॉयबीनाक मेळ आनी तुजे आयडिया सांग ताका एक सिरियल करपाक, ताका फुडें आयडिया लायक जाली करीत, कित्याक ताका ताजे सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्माचेर लोकांक मेळटले. म्हजी एक आयडिया ते म्हज्या मनान घुंवता. एट प्रेझेंट आतां सद्याक कितें शिस्त घरा लागीं न्हू, मनान कितें शिस्त सद्याक आतां मोहनान शिस्त कितें शिस्त तुज्या मुखार कितें करपाचें कितें आनी एक तियात्र बरोवपाच्या मनान शिस्त, एक नवो तियात्र बरोवपाचो. अच्छा, आतां आमच्या ऑडियन्सांक एक लास्ट मेसेज कितें तुजी बाय? ऑडियन्सान मेसेज म्हटल्यार आमच्या ऑडियन्सान तियात्र पळोवपाक येवचें आनी जो मोग तुमी आमकां पयलीं दिला तोच मोग फुडाराकूय दिवचो, च्या वरवीं आमचें टॅलंट तुमच्या मुखार दाखोवपाक आमकां एक उर्बा मोग मेळचो. आनी जें कितें आमचें चुकता जाल्यार बॅक स्टेज येवन सांगचें, सो दॅट आमी आमचें चेंजीस करपाक. एट टायम्स आमकांच गमना कितें आमी करता ती बरें आसता वायट आसता, सो कितें वायट दिसता जाल्यार ऑडियन्सान आमकां सांगूंक जाता, ज्या वरवीं क्रिटिसिजम इज अ मास्ट. सो आमकां फाटल्यान येवन सांगलें जाल्यार आमच्यांनी आमचो इम्प्रूवमेंट करूंक जाता. म्हजी एक ऑडियन्साक मेसेज म्हणल्यार ती आतां तर फुडें जिवो उत्तलो जाल्यार आमी नव्या कलाकारांक प्रमोट करूंक जाय, आनी नव्या कलाकारांक जेन्ना आमी प्रमोट करूंक वयतात तेन्ना नव्या कलाकारांक ऑडियन्सान मानून घेवंक जाय. कित्याक आयज जे माचयेर आसात ते फाल्यां कोण आसतले ती आमकां खबर ना, सांगपाक जायना. सो जेन्ना जेन्ना नवे कलाकार माचयेर येतात कितें तरी बरें करून दाखयतात ताका एप्रिसिएशन दिवचें. एक फावटी कितें तो कोण रे ताणें कांतार बरें म्हणून मरे कोण तो तें म्हणचे भाशेक ताका ताळयो मारत. तुमी नांवस्त्या गांवप्यांक नांवस्त्या कॉमेडियनाक फिव करून ताळयो मारतात ते भाशेन तांकां उमेद दियात, आनी तांकां उमेद दिली जाल्यारच ते तियात्रान फुडें वयतले आनी फुडाराक तेय आमची मातशी सांबाळून दवरतले. आमी केन्ना माचयेर आसतले आनी केन्ना आसतले ते सांगूंक जाय. देव तुका देव बरें करूं, तशेंच बाब जॉयविनाक तुका चडान चड देव बरें करूं. आयज तुमी तुमच्या प्रश्नांक जबाब दिवंक आमकां एक संदी दिवन डायरेक्ट दिल से हे कार्यावळीन आमंत्रण दिलें. देव बरें करूं. जेकब बाब बरी बसपास जाली. आमच्याय काळजांतलें कितें आसा तें आमी तुका सांगलें, तुज्याय काळजांतलें तुवें आमकांय सांगलें. आनी हें आमचे जे हो प्रोग्राम हो कार्यक्रम पळयतात तांणी बरे भशेन पळोवचें
आनी काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा तुका आनी तेच परी आमचो बाब जॉयवीन फेर्नांडीस हो कार्यक्रम तो लोकांचे नदरे मुखार हाडटा आनी तियात्रिस्तांचें मत कितें आसा तें तुज्या लागच्यान लोकांचे पावता. देव बरें करूं. एरविन भाई आणि एल्विस भाई, ही आमची धाकटीशी भेट तुमच्या कामाक, तुमच्या कोंकणी पालकाच्या वावराक लागून. ही धाकलीशी भेट फ्रॉम जॉयविन प्रोडक्शन, डायरेक्ट थिंग्स. थँक्यू जेकबा, देव बरें करूं. जॉयवीन तुकाय देव बरें करूं. तो रिश्तो ही असली कार्मिन आणि एल्विस. तर मेळुया आमी फुडल्या आयताराक ऑन चॅनल 8, प्रोड्यूस बाय जॉयविन फेर्नांडीस, डायरेक्ट थिंग्स. Viva Goa, viva Teatris.